पळय आयज पेडण्यान जो ज्वलंत विषय आसा हो हायवेचो जावन आसा. जितके पत्रादेवी टू धारगळ महागाजन ब्रिज मेरेनचे विषय आसा हे सगळे विषय आमी तेंच्या पर्यंत घातले. तातूंत ड्रेनेज सिस्टम आयली, मागीर ते मालप्या धबधबो जालो पळय ती आयली, धारगळी फ्लायओव्हराचें काम स्लो कितें आसा तें आयलें. प्रामुख्यान जे विशय आहा तो बस स्टॉप, जो धारगळ ते पत्रादेवी पळयलें जाल्यार बस स्टॉप ना. आणि दुसरो विषय गंभीर विषय आसा उगवे गांवान जो हे आसा फ्लायओव्हर हे आसा पूल आसा त्या पुलाचो सपोर्टिंग स्लॅब खंय ताका क्रॅक गेला. तो विशय आहलो. आणि ज्या अंडरपासाच्या सकयल उदक भरता ताजे प्रोविजन हे सगळे आमी जाप विचारच्या खातीर आयिल्ल्यान ताका निवेदन दिल्लें इंजिनियर सराक की ह्यो ज्यो गजाली आसा ह्यो कितक्या दिसांनी तुमी घालतले. सो तेणें सांगलें की विथीन 15 days आमी ट्राय करता की ज्यो बारीक बारीक गजाली आहा ते करच्या खातीर. आणि ज्यो मेजर आसा ते म्हणूं लागले आपण हायर ऑथॉरिटी कडेन विचारता आनी ह्यो सगळ्यो गजाली घालता म्हणून. पूण म्हाका तरी याद आसा की 2019 हायवेचें जेन्ना काम सुरू जालें तेन्ना हांव प्रामुख्यान स्वता ह्या विशया खातीर वावुरलेलो. आणि हाजें जर आमी आकलन जर केलें जाल्यार ह्या सगळ्या विशयाक जर जबाबदार जर कोण आहा जाल्यार दोन व्यक्ती आसात. एक आसा माजी उपमुख्यमंत्री बाबू आजगांवकर आणि दुसरो आसा उत्तम पार्सेकर जो चीफ इंजिनियर आसलो PWDचो. हे दोनूय व्यक्तींनी आमच्या पेडणेकार जर आयज जे त्रास भोगता हे दोनूय व्यक्तीं खातीर भोगता. सरळ आरोप करता तेंचेर. कित्या खातीर वारंवार हे विशय हांव त्या विशयान स्वता आसलो. वारंवार विशय आमी तेज्या पर्यंत व्हरताले. जावं तो परस्कऱ्या देवळाचो विशय वच, जावं तो उगयेच्या देवळाचो विशय म्हण, जावं तो तोरशेच्या देवळाचो विशय म्हण. आणि हे सगळे करत आसतना सर्वीस रोडाचे प्रोविजन कितें केलां. लोकांची मागणी आसली की ज्या गांवांनी जे गांव आसा ते देवळां आसा ते फ्लायओव्हर करचे म्हणून ते हेंच्यांनी काबार केले. MVRान खंयच्या मंत्र्यांक गाडयो दिल्यो हेय लोकांक खबर आसा. आणि MVRान PWD चीफ इंजिनियराक कितें दिलें तें खबर ना. आतां लोकांक कळटलें की कितें दिल्लें आसतलें तें. ताजे खातीर ह्यो गजाली जावंक नासतल्यो अशें तरी कळटा. कितके लोकांचो ह्या गोश्टी खातीर जीव गेला. हांकां पूर्ण जबाबदार कोण. हांकां पूर्ण जबाबदार जर विचारचेच पडले जाल्यार दोनच व्यक्ती आसात. आयज हे दोनूय व्यक्ती पेडण्या गांवांत सामाजीक कार्य करतात. खंयच्या आदाराचेर तुमी सामाजीक कार्य करूं शकतात. अरे लोकांक त्रासान घातल्यात तुमी. आजगांवकर सांगता की आपूण येयलो ह्यो सगळ्यो गजाली जाग्यार उडोवच्या खातीर. म्हाका सांग 20 वर्सां तूं मंत्री आसलो. तुज्या हातीन सगळी सत्ता आसली. पेडण्यान खंयचोच विरोधक उबो रावंक शकना अशी तुवें एक तुजो दबदबो आसलो. कोणाचेर आवाज केलो जाल्यार तांकां कशें थंड करपाचें, थंड जायना जाल्यार तांचे कशें ट्रान्सफरी करपाच्यो ह्यो सगळें तूं करतालो. पूण ह्यो गजाली कित्याक जावंक ना. हे फ्लायओव्हराचें कित्याक काम जावंक ना. लोकांच्यो खोट्यो सयो घेवन फ्लायओव्हर कॅन्सल केल्यो. सो अश्यो ह्यो गजाली आसात. दुसरो उत्तम एवरी वाडे खबर आहा, सगळे रस्ते खबर आसा. जर तुका जर रस्ते खबर आसा जाल्यार फ्लायओव्हर ज्या गांवांत गरज आसा फ्लायओव्हराची ती कित्याक जायना. ज्या गांवांत अंडरपास आसा तो अंडरपास सुद्दां कसो करून घेतलो की करूंक जाय म्हणून करून घेतलो. थंयसर बाबा उदकाची वेवस्था आसा ती ना. 2000 हालीं रिटायर जाला. सो म्हाका सांग हालीं रिटायर जायन तुजें केन्ना सुपरविजन पेडण्या नासलें. तूं केन्नाच पेडण्या विजीट करूंक ना. आनी जर तूं विजीट केलें आसा जाल्यार ह्यो गजाली कशे रावले रस्त्याचे. ह्यो म्हाजो प्रश्न आसा उत्तम पार्सेकराक. सो म्हाका दिसता आतांचो आमदार आसा आमकां आतां कळ्ळें अधिकाऱ्या कडल्यान की इन्स्पेक्शन करता आनी ह्यो वयता. कित्याक वयताय तूं. हे गजाली जाग्यार कोण घालतलो. तूं आमदार आसाय, प्रतिनिधी आसाय. तो प्रतिनिधीचें कर्तव्य कितें आसा. लोकांक अशें वाऱ्यार उडोवप, लोकांक अशें मरपाक सांडप. आयज धारगळ गांवांत त्या सायडीन स्कुलां आहात. भुरगे स्कुलांक वयतले जाल्यार तूं प्रोविजन करूंक ना तेजें. जाणटी वखदा खातीर क्रॉस मेडिकलान वयतली जाल्यार तेजें प्रोविजन ना. फक्त बॅगो सेटिंगच करप तुवें. तेजो काळ तेजो टायम येयल्लो आसा ताजेर चड उलयना हांव. पूण म्हाका दिसता की सरकारान आनी प्रामुख्यान PWD मिनिस्टर दिगंबर कामत हांच्यांनी जातीन लक्ष घालचो ह्या हेतून. इनॉग्रेशन परस कडेन फ्लायओव्हराचेर ताणें केल्लेलें आसा ताका खबर आसा आनी म्हाका दिसता तो करूं शकता काम. तेणें जातीन लक्ष घालचो आनी हे जे गजाली आसात आमी जे डिस्कस केला हे गजाली त्वरीत हे सॉर्ट आवट करचे. आणि जो कोण कॉन्ट्रॅक्टर आसा ज्या कॉन्ट्रॅक्टराच्या अंडर उगये गांवचो तो पूल जाला ताजो स्लॅब आतां स्लॅबाक क्रॅक गेला ताजेर कारवाई केन्ना जातली. त्या कॉन्ट्रॅक्टराक ब्लॅक लिस्टार केन्ना घालतले हे आमकां आतां पळोवचें आसा. नाजाल्यार आमी ह्यान फुडें जे आसा
हे आमचे ह्या आसा पळय हे तीव्र जातले. आमी उगे रावपाचे ना मनीस. सो म्हाका दिसता हे सगळे सरकारान जाग्यार घालचे आणि प्रामुख्यान बस स्टॉप जे आसा जी मागणी आमी केल्या की प्रत्येक गांवांत हो बस स्टॉप जावपाक जाय. ह्यो बस स्टॉप जावपाक जाय त्याच्या खातीर हे सरकारान वेगवेगळ्या रितीन पावलां उचलपाची गरज आसा. सामकें फेलियर जाल्लें आसा काम आपली करपाक. हे कंपनीन फक्त ह्या BJP सरकाराक बेग पावून इतलेंच हे तेणें काम केल्लें. आज पळोवपाक गेल्यार आज इतलें काम स्लो आसा. आनीक 100राहून लोक ह्या रस्त्याक लागून आपलो जीव गमावलो आहा. आनी ही जबाबदारी कोणी सरकारानय घेवं ना नाल्यार कॉन्ट्रॅक्टरांनी घेवं ना. आतां काँग्रेस पक्षाक विचार करचो पडटलो की FIR हेचेर फायल करचो पडटलो. कारण एक तरी PWD ना जाल्यार कॉन्ट्रॅक्टराचे आनी कॉन्ट्रॅक्टर सामको फेलियर जाल्लो आसा आनी सरकारान तेजेर कांयच एक्शन घेवं ना. एक्चुअली खरें म्हणल्यार सरकारान ह्या कॉन्ट्रॅक्टराक काळी यादीक घालपाची गरज आसा. आनी हे 100हून जे लोक एक्सिडेंटान चड आपली बळी गेल्या रस्त्या खातीर तेंची सरकारान खरें म्हणल्यार नोंद घेवपाची गरज आसा. तांकां आर्थीक भरपाई दिवपाची गरज आसा खरें म्हणल्यार. पूण हे सरकार फक्त बॅगां घेवन हे कॉन्ट्रॅक्टराक फक्त एक सपोर्ट करता. आनी जर सरकार जर सिरियस आशिल्लो जाल्यार आयज हे 100राहून चड लोक बळी ह्या रस्त्या खातीर वचनाशिल्ले. तेन्ना हांव मागतां सरकारा कडेन हेजेर लक्ष बेगीन घालचें. आनी हांवें आयकलां की ह्या कॉन्ट्रॅक्टराक अजुनूय पयशे सारके पावना म्हणून हो कॉन्ट्रॅक्टर काम करना म्हणून. म्हाका दिसता की सरकारा कडेन पयशे ना काय म्हणून हो एक प्रश्न आमच्या जनते मुखार आयिल्लो. तेन्ना सरकारान हेजेर तुरंत लक्ष घालचें. आनी हांव मागतां PWDचो प्रिंसिपल इंजिनियर येवन हांगा हे सायडीक इन्स्पेक्शन करचें. कारण ज्यो पळय हांगा कमी आसा ते कमी सगळे जे उणीव आसा हे सगळे भरून काडपाक जाय. चीफ इंजिनियर प्रिंसिपलान पणजे रावन हांगा आमचें कांयच काम जावपाचें ना. हांव मागतां की ताणें इन्स्पेक्शन करपाक जाय. आनी जी पळय हांगा पळय प्रत्येक जे पळय गांवांनी जी पळय बस स्टॉपां काडून उरल्यात ती बेगोबेग बस स्टॉपां परतून इन्स्टॉल करपाक जाय. लोकांची तिका सेवा जावपाक जाय. तशेंच जे पळय सर्वीस रोड आसात तेंची सगळी हालत सगळी गंभीर जाल्ली आसा आनी ते सर्वीस रोड सुद्दां परतून ते सुविधा परतून दिवपाक जाय. नाल्यार काँग्रेस पक्ष हेजे मुखार मोठें आंदोलन करतले. काँग्रेस पार्टी तुमचे कडेन खुबशे डिफिकल्टीज घेवन येयल्या रस्त्याचे. तुम्ही पळयता जाल्यार 15 देवी टू धारगळ प्रत्येक फावटी हांगा बसलेलो चेअरार बसलेलो आमकां निरनिराळे उतरां दिता. आतां तुमी कितें पळयलें, कित्या खातीर येयल्ले ते आनी कितें प्रश्न आसा? हय, आमी सगळें आयकलां. आमी काल सुद्दां केले. आतां पळय धारगळचो ब्रीज बांदता, आतां ओव्हरब्रीज बांदता, थंय कामगार ना हिची स्टोरी सुद्दां हांवें त्या दिसाच केल्या. कामगारच ना थंय आनी जो इन्चार्ज आसलेलो तो खंय आउट ऑफ स्टेट गेला आनी ताका लागून काम बंद आसा. सगळे आसा आनी कामूय आतां म्हणजे पयलीं वॉराच्या सिच्युएशनाक लागून तेन्ना मातशें लेबरांचे कितें प्रॉब्लम जाल्लो पण आतां तो सुटला. सो लायनीन येवन आमचो जो कंप्लिशन पिरियड आहा पळय तेच्या भितर आमी ते सोंपोवपाचो प्रयत्न करता. कंप्लिशन पिरियड कितलो आसा? एक्चुअली धारगळीचेरूच कामगार आहात. बाकी सगळे गेले आमी चौकशी केली. आमकां सांगले आमी चौकशी करून येयल्या. 3 म्हयने पेमेंट जायना म्हणून ते लोक गेले म्हणून आमकां सांगले. ताचेर हांव चौकशी करता. पण पेमेंट जाता एक्चुअली. तेंच्या भितरले डिटेल म्हाजे कडेन तशें ना. आतां तुमी कितें सांगता ते पळयता कित्याक तेंचे न्हू यार्ड आहा. म्हणजे तुमचो कोणूच थंय वचून इन्स्पेक्शन करिना? तेंचो यार्ड आहा, ते यार्डान काम चालू आहा. सगळें स्टिलाचें काम, आनी पॅनलांची कामां ती सगळी थंय चालू आसा. पण तुमकां दिसना की लोकांचे कंजेस्टन जाता तें कितें फास्ट काम जावंक टायम बीन तेच्या पयलीं जावल्यार अदीक बरें अशें तुमकां आमचो तोच प्रयत्न आहा आनी आमी तशेंच ट्राय करतले. अशें ना की आमचो प्रयत्न तशेंच करता. तुम्ही सर्वीस रोड सगळे पळयल्या? चडशे पयले चडशे म्हटल्यार सर तुम्ही आतां तूं तेच सांगता न्हू. सगळे सर्वीस रोड आसा पळय हे डेंजर पोजिशनान आसा. हेजेर तुजें मत कितें? आमी काम आतां सगळे कडेन चालू. तुम्ही आतांच कितें काम करपाक रावले ते? पयलीं पासून चालू आहा काम. अशें ना की ना काम. पण स्पिडीन ना. ज्या स्पिडीन ते काम आसूंक जाय त्या स्पिडीन ना. हेका जबाबदार कोण? PWD तुमी काय कॉन्ट्रॅक्टर? का आमी पत्रकार? का आमी? कारण आमी थंय वचून सगळें काय करता. सरकार? 4 ऑप्शन आहात. आन्सर दिया न्ही. कोण जबाबदार? आमी पत्रकार? तशें म्हणून आमी एजन्सी कंटिन्युअसली सांगलेलें. एजन्सीचेर तुमचें लक्ष आसा? का जबाबदार कोण? जबाबदार कोण? सरकार का पत्रकार
काय जो रोड बांधता तो का तुम्ही म्हणजे तुमचे जनता डिपार्टमेंट काम करता काय जे- लोकांक हय. बसायचं वयचें न्ही कामां धंदो करून गप घरा वचचें अशें तुमकां दिसता कितें आसा अशें कितें एक 5 ऑप्शनां आहात एक ऑप्शनातले एक सांगा न्ही आमकां हांव नाजाल्यार आमी पत्रकारात जबाबदार हांव कशे म्हाजे तरी प्रयत्न सगळे चालूच दवरतलो तिने आमचो ना सर असे प्रयत्न दवरून जावचे नाही अशें म्हाका तरी दिसता कारण हांव सगळ्या हेका ज्या ज्या जाग्यार मरता कोण थंय वयता पावता ज्या ज्या जाग्यार रस्ते तुमचे जे पाड आहा थंय पळयता आनी पिडो घेता पेमेंटूच जायना ते कॉन्ट्रॅक्टरांचें म्हणणें की पेमेंट जायना तेका लेबर रावना काम कोण करतलो केन्ना जातले रस्ते तरी हे केन्ना जातले येयल्ल्या दिसा फोडटा सगळे रस्ते आनी एक मेन पॉयंट पत्रादेवी टू धारगळ म्हणजे कोलवा हो जो हायवे आसा नॅशनल हायवे हो हँड ओवर जालो तुमचे कडेन PWD तो अंडर DLP आहा म्हणजे वॉरंटीचेर आहा काम चालू म्हणजे एकाच्याच कोण त्या रस्त्यार जे मेले किंवा हे जे काय चल्लां रस्त्याचे जबाबदार कोण? जबाबदार ना कॉन्ट्रॅक्टर जबाबदार वॉरंटी पिरियड चालू आहा वर्गाचो नाही पण हे जे आता हेने जे क्वेश्चन केले म्हणजे सर्व्हिस रोड म्हणा किंवा आणि कोणी त्यांच्यानी जे प्रश्न केले हे जे जावना त्याका जबाबदार कोण तेच सांगता न्ही तुमकां वॉरंटी पिरियड रोडाचो चालू आसा पण warranty Agency- period- वॉरंटी मेले. पिरियड म्हणजे आता लोक मेले तेंचे कितें 100 लोक मेले त्यांची त्याका warranty जबाबदार झाली, कोण? सोंपली. ह्या विशयाचेर म्हाका अधिकार ना उलोवपाक तसो सांगपाक सो ही पॉलिसी डिसिजन कितें आहा ती पळोवचें पडटलें हांव नेक्स्ट नक्की टाइम सर. त्यांच्यानी 15 दिसांनी येता म्हटलं तेन्ना मातशें तुमी इंजिनियराक रिक्वेस्ट करा की 15 दिसांनी जेन्ना येतले तुमकां कळयतले तेन्ना तेका सांगा म्हणून सांगा ही रिक्वेस्ट केल्या तेच्या कडेन प्रश्न मेळत उत्तर हय. मेळोंक शकता आमकां तुमी दिवं शकना मातशें तांकां रिक्वेस्ट करा लेटर करा की बाबा तुमी ते येतले तेन्ना तुमी मातशें हांगा येवचें आनी तांकां तेंची कितें आमी answer- तेंचे कडल्यान घेता आमी तेंच्या कडल्यान घेता तितलें तरी करूं शकता ना आन्सर दितलो कोण फुकट तेंचे हांगा येवचें आनी आमकां आन्सर दिवचें 15 मिनटान परत वयतले दुसरी गजाल सर आता पावस पडटा गटर सिस्टम सगळ्या खुबश्या जाग्यार आसा तितूर उदक आसा जाल्यार पळयलां तुमी वयता तितूर उदक नाजाल्यार तुमकां कितलेशे व्हिडिओ आजच धाडून दिता रस्त्या वेल्यान उदक वयता आनी आतां तुया थंय देवतेक अजूनय काम चलता गटार बांदता गटार इतलो बांदता की हो रस्तो आनी गटार इतलो उंच कशें वयतलें उदक ते रस्त्या वेल्यान वयतलें न्ही ते पळयल्या तुमी तुवें हय तुवें देवती आसा पळय ITI ITI कडेन देवती आसा पळय थंय दाव्या सायडीक हे गटर चालू आसा बांदप चालू आसा तुम्ही पावस लागलो न्ही मुद्दाम गाडी घेवन थंय वचा उदक खंय वयता आनी गटार कोणाक बांदता हो तुमकां प्रश्न पडटलो सगळ्या रस्त्या वेल्यान उदक वयता ITI कडल्यान जे सुरू जाता ते हॉस्पिटला मेरेन उदक येता गटर ना एकूय गटर ना पत्रादेवीच्या धारगळ हय खंयच ना असलेले उडयले गटार गटर ते पासेकारान असलेले उडयले पासेकारान त्या पासेकारान